And welcome to Goa News. Now, friends, today I am at Chikalem Hospital, which is now the sub district hospital at Chikalem. Very important hospital. कित्याक मुरगांवकारा खातीर ऑलमोस्ट 1.5 लाख पॉप्युलेशन आणि तेंच्या खातीर जो वो एक हॉस्पिटल नामनेचो एकूच हॉस्पिटल आसा. सो इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हॉस्पिटल. म्हाका दिसता जे इन्फ्रास्ट्रक्चर फॅसिलिटी आहा तेजे बाबतींत आमी लास्ट टायम तुमचे फुड्यान घेवन आयिल्ले की हाव इन्फ्रास्ट्रक्चर हेयर इज रियली व्हेरी गुड. इट लुक्स लायक अ 5 स्टार hotel, not a hospital. So the cleanliness wise, infrastructure wise, everything is up to date and number one. So really it's a good thing that आमचे कडेन इतले बरी हॉस्पिटल आसा. बट हॉस्पिटल गायले म्हणून जायना, सुविधा असपाक जाय. ते सुविधा कितले आसा, कितले लेवलाचेर आसा, कितें कितें मिसींग आसा. सो हें तुमकां जर जाणा जावपाक जाय जाल्यार वी हॅव वन पर्सन हू हॅज डन रिसर्च स्टडी आनी खुबशे लेटर सुद्दां बरयला. सो वी हॅव मॅडम शलाका कामले, अ सोशल वर्कर फ्रॉम वास्को, आनी तांकांच विचारया जे हेंच्यांनी जे स्टडी केला अबाउट दीस चिकालेम सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, कितें म्हणून तेंचे फुड्यान आयला आनी वॉट वॉज सरप्रायझींग. मॅडम, वेलकम टू द शो. मातसो सांगा की जेन्ना तुमी हे बाबतींत जेन्ना स्टडी करताले कितें तुमचे फुड्यान तुमकां दिसलें की कितें कितें हांगा लूप होल्स आसा, लॅकिंग्स आसा. सो म्हाका सांगपाक जाय कितें की फ्रॉम 2018च्यान हांव हेचेर रिसर्च म्हणल्यार जेन्ना प्रॉब्लम्स आमकां येता तेन्ना तेजेर कितें जावपाक जाय, आमी तें कोणा पर्यंत पावोवपाक जाय, हें सगळें काम म्हजें चालू आसलें. सी फ्रॉम 2018च्यान हांव लेटरां बरयत आसा आमच्या DHSाक आनी MLA आनी ते सगळे जे कन्सर्न डिपार्टमेंट जे आसा पळय तांकां हांव बरयत आसा. बट आयज मेरेनच्यान म्हाका इवन हांवें ट्राय केलें की इवन हेल्थ मिनिस्टर जो ऑनरेबल आमचो हेल्थ मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे तांकांय मेळपाक बीन हांवें खूब फावटी ट्राय केलो. इवन हांवें पर्सनली कॉल करपाक सुद्दां ट्राय केलो तांकां, मे बी खंय तरी एक हें जावपाक शकता काय म्हणून. बट तेंवूय म्हाजे कडेन शक्य जावंक ना. परते हांवें लेटराय बीन केली DHSाक, पण म्हाका आयज पर्यंतच्यान एकूय ताजेर रिप्लाय येवंक ना. ओके, सो रिप्लाय येवना म्हणटकूच बट बेस्ट थिंग इज जो आमचो हांगचो हेल्थ ऑफिसर जो आसा डॉक्टर अनिल, ही इज व्हेरी कॉपरेटीव. जेन्ना जेन्ना आमकां केन्ना कोणाची सोशली गरज आसता, सी एग्जाम्पल तुमकां खबरच आसतली की हांव होमलेसांचेर बीन काम करता. जेन्ना जेन्ना कोणाक तांकां गरज पडटा तेन्ना तेन्ना आमकां तांकां हांगा हाडून घालचें पडटा. कोणी आमकां कॉल करता आनी त्या प्रमाणे आमी तांकां हांगा हाडून घालता. सो तेन्ना तेन्ना आमकां डॉक्टर आनी तेंची जी टीम आसा पळय न्ही, जी करंट जी टीम आसा ती आमकां खूब हेल्प करता. सो त्या बाबतींत आमकां कांयच तेंचेर हें ना. सेकेंडली आमी रातचे जेन्ना येता हांगा, मोस्टली जेन्ना एमर्जन्सी केसीस घेवन येता, सी समटायम्स एज अ गार्डियन म्हाका केन्नाय कोणी पेशंट जर आसत जाल्यार वाटे वयलो जाल्यार तांकां घेवन येवचें पडटा. सो त्या टायमांचेर हांव खुबदां अशें पळयता की 1-2 डॉक्टर असल्या कारणांच्यान आनी पेशंट्स आसता एक फावटी म्हाका दिसता एट द टायम 10 भितरच्यान 5-6 एक एमर्जन्सीज केसीस आसता. सी लायक हेड इंजरी जाल्ली आसता, म्हणल्यार सिवियर इंजरी आसता, सिरियस आसता. मागीर भितरच्यान कोणी तरी कार्डियाकचो पेशंट आसता, सो तांकां पळोवचो आसता. मागीर कोण तरी परते डिलिव्हरीचे खातीर येयल्लो आसता. हे जे अशे वेगळे वेगळे कारणांच्यान जे पेशंट्स रातचेच येता फॉर एमर्जन्सी, तेन्ना हे 1-2 डॉक्टरां कडेन तें जायना. सो तांकां खूब प्रॉब्लम जाता. तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार नर्सींग स्टाफूय खूब कमी आसा. ती खंय धांवतली. आनी आमी हेंवूय पळयलां, हांवें स्वता म्हज्या दोळ्यान पळयलां की एक फावटी जेन्ना प्रत्येक पेशंटाचो जो अटेंडंट येता, जो रिलेटीव येता, तांकां खंय तरी आपल्या पेशंटाक पयलीं पळोवपाक जाय असो खंय तरी मनान आसतातूच, आनी ऑब्वियसली आसूंकूच जाय. सो तेन्ना कितें जाता की हे जे कोण आसा पळय न्ही, ते एक फावटी रागान त्या डॉक्टरांचेर धांवून येतात. हे सुद्दां हांवें म्हाज्या स्वता दोळ्यांनी हल्लो करता. या इट्स लायक डायरेक्ट अटॅक करतात अशें म्हणपाक शकता. आनी हांवें हें हांव एक आय विटनस कशें, आनी तेन्नाच म्हाका अशें दिसलें की कितें तरी करपाक जाय अशें. आनी सेकेंडली आमी आतां पळयता हांगा डे टायमाक जेन्ना हांवें पळयलें की बाकीचे कितें तरी आसात काय म्हणून, म्हणल्यार डॉक्टर्स खंयचे खंयचे आसा. बट आमी पळयता जाल्यार इक्विपमेंट्स हाल्लींच आमकां कोकोकोलाच्या कंपनीन CSRच्या अंडर तांकां हांगा दिल्ली आसा. कसले कसले इक्विपमेंट मशिनरी Okay. फॉर अ ऑपरेशन. बट आतां अशें जालां की सिझरियन बीन हांगा जाता, पण बाकीचे जे एपेंडिक्स आनी जे बाकीचे जे आसा पळय न्ही, ते हांगा जायनात. कारण ताज्या खातीर हांगा आमकां सर्जन ना. सो इक्विपमेंट आसा, सर्जन इक्विपमेंट आसा, इक्विपमेंट हे बी आतां दिल्लीं आसा म्हणून ते ना. पण पयलींच्यान ते नाशिल्ले. ते आतां कोणी तरी CSRच्या अंडर स्पॉन्सर केल्ले आसा म्हणून ते आसा आतां. बट ते आसले म्हणून जायना. जशें की आतां तुमी म्हटलें की बिल्डींग आसा पण भितरच कांय ना, तशें ती एग्जाम्पल सेम जाला. मशीन आसा पण मशीन ऑपरेट करपाक जो टेक्निशियन ना, सो जाल्यार तो फायदो कितें आसा. आमकां ईच एंड एवरी नाव एंड देन आमकां हांगच्यान
मायनर हेच्या खातीर सुद्दां आमकां GMCन धांवचें पडटा आनी तुमकां खबर आसा GMCन वचप म्हणल्यार अर्दो एक तर तो मनीस अर्द्या वाटेर काबार जावपाचो नाल्यार ताच्या बरोबर पेशंटाक आनी ताच्या बरोबर जे कोण आसा पळय तांकां सगळ्यांक त्रास. कित्याक हांव मुद्दम ऍड करपाक सोदता मॅडम की हांवें खुबदां कंप्लेनी आयकला खूब आमकांय फोन येता अरे बारीकशें कितें आसा रेफरल खूब आसा आनी यू कॅन चॅक द रिकॉर्ड्स टू मेनी रेफरल्स एंड दॅट टू मेनी टायम दे रिक्वेस्ट दी 108 ओनली आनी हांगा एम्बुलन्स बीन चलता. एम्बुलन्साचेर तुमकां सांगपाक गेलो जाल्यार आमी पळयता 108 चलता खंय तरी जर एक्सिडेंट जालो कोणी एमर्जन्सीक जर केसीस जर आमी हाडले हांगा तर हांगच्यान ते कशें आसा 108 कशें आसा एकदां हॉस्पिटलान घातलें म्हणटकूच तांकां परत GMCन वचपाक मेळना कित्याक तांची दुसरे केसीस आसता अटेंड करपाचे आसता. बट जर हॉस्पिटलाचेर जरी सुद्दां एक फावटी कितें आसता की हांगा एम्बुलन्सूच आसता एम्बुलन्स म्हाका दिसता 3 एम्बुलन्स कितें आसा जे म्हाज्या म्हायती प्रमाणे 3 एम्बुलन्स आसा. एक म्हाका दिसता खंय तरी गॅरेजीन पार्क केली दुसरी कोणाक डिझल नासतलें तिसरो खंय तरी ब्रेकडावन जाल्लो आसता. ह्यो ज्यो बेजीक ज्यो आसा पळय न्ही तेच जर आमच्या हॉस्पिटलान जर आमच्या ह्या मोर्मुगांवान जर ना जाल्यार ह्या इतले व्हडले हेजो फायदो कितें आसा. एवरी टायम आमकां प्रायवेटली हे करून जो गरीब जो सामान्य मनीस जर आसत न्ही जाल्यार ताका परते परते वचून GMCन जायना न्ही. ताच्या बरोबर कसो जाल्यार ताका एकटो स्वता वचून जर चॅकअप करून जर येतलो तर ताच्या बरोबर दुसरो मनीस जाय पडलो परत मागीर एक्सपेन्सीस आसा सगळे भितर इन्क्लूड जाता मागीर फायदो कितें गरीब मनशाचो हें हॉस्पिटल आसून फायदोच ना न्ही. सो हाजे खातीर हेजे खातीर तें जालें परतें आमी पळयता हांगा की नर्सींग जो स्टाफ आसा तो खूब कमी आसा हांगा म्हणल्यार तोच सगळे कडेन वयता कोण आतां इंजेक्शन करपाक जाल्यार तोच कोण आपले आमचे जे ECG करपाक जाल्यार ताकाच थंय धांवचें पडटा इट्स इन अ लायन हे सगळे एमर्जन्सीच आसता. हे जर क्रायसीस आसता जाल्यार मॅडम खुबशे टायम आमी पळयला प्रेशरान काम जाता आनी काम सारकें जायनाय कित्याक चड पेशंट आसा एकूच स्टाफ मल्टीटास्कींग करता जाल्यार कांट गिव कॉन्सन्ट्रेशन टू पेशंट आनी पेशंट जेन्ना आसता पेशंट वॉन्ट स्पेशल केअर एक अटेन्शन पर्सनल अटेन्शन कशें मेळपाक जाय then it's not the fault of the staff doctors or sisters तांकां जर हांगा 10 जाणांक पळोवपाक जाय when they can attend only to how they can manage that's how even they are not only the patient even the nursing staff is under severe depression I must say that because तांकां ह्युमन बिईंग न्ही ती ह्युमन बिईंग म्हणटकूच तांकांय खंय तरी आपलें कॉन्सन्ट्रेट दवरूनच काम करपाक जाय आनी हे जे मेडिकल हे जे काम अशें आसा की फूल कॉन्सन्ट्रेशन दवरूनच काम करपाक जाय जाल्यारच तो खंय तरी हें जाता न्ही अशें न्ही की एक लक्ष हांगा आनी हें तें अशें जायना न्ही हांगा एक वेगळे चुकीचें जर इंजेक्शन जर दिलें चुकीचे जर गुळयो दिल्यो जाल्यार तें कितें जातलें. सो हो जो प्रेशरूय आसता न्ही सो ह्या प्रेशराचेर हेतूनच्यान काम सुरळीत जावपा खातीर हांव रिक्वेस्ट करता की जे ईच डिपार्टमेंट जे आसा पळय न्ही DHS डिपार्टमेंट हेल्थ मिनिस्ट्री आनी आमचे लोकल MLA जे आसा चारूय हांगचे सो तांकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता तुमी मातशे जाता तितले बेगीन हेचेर मातशें केअर घेवचें आमचे हेंचे आनी कितें तरी फॅसिलिटी ज्यो आसा ते बेगींतल्यान बेगीन तुमी हांगा दिवपाक जाय इतलें हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता. लोकल MLAचे तुमी नांव घेतला सो आमी तेंचे कडेन मुद्दम हेजे बाबतीन कित्याक आमकां खबर आसलें लोकल MLA इज ऑल्सो व्हेरी इम्पॉर्टंट. लोकल म्हणल्यार आमचे सद्या वास्कोचे MLA कडेन उलयला आमी दाबोलीचे MLA कडेन मागीर उलयतले. सो तुमी पळया वास्कोचे MLAन जेन्ना हे क्वेश्चनाचे क्रायसीस स्टाफ क्रायसिसाचे विचारले तुमी पळया तेंच्यांनी कितें उलयलां आनी तेजे फुड्यान आमी परत येता. आमी जेन्ना स्टाफ कमी आसा म्हणून कळ्ळो तेन्ना आमी ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आमचो नोटूय गेला आनी ऑनरेबल मिनिस्टरान जाल्यार जाता तितले बेगीन आमी हांगा स्टाफ घालपाचो हें करता. इवन नर्सीस आमचो प्रोसिजर चालू आसा घेवपाचो. सो म्हाका दिसता अरावंड 10 ते 15 दिसां भितर हांगा जाय तो स्टाफ हांगा मेळटलो कित्याक हांगा स्टाफ खूब गरजेचो. हॉस्पिटल इतलें सुंदर बांदलां सरकारान तें टोटली यूज जावप हें खूब गरजेचें. इक्विपमेंट्स ना म्हणटात ते इक्विपमेंट्स हांगा सगळे आसा. सो दोतोर एक एकदां कमी पडटा दोतोर एक एकदां गव्हर्मेंटातून काम करपाक सोदना त्या खातीर तें रिक्रुटमेंट तांचेंय चालू आसा आनी म्हाका 100% गॅरंटी आसा की ह्या 15 दिसां भितर स्टाफ नर्सीचो बी प्रॉब्लेम सॉल्व ऐकला आसतलें तुमी की जे पद्दतीन आमचे वास्कोचे MLA दाजी सालकर बाबान सांगला की वो फॉलोअप करता इशू. सो म्हाका दिसता जातलें पण सद्या जे आमी आयज उबे आसा हांगा ते तुमकां फॅक्च्युअल पोजिशन ऑन ग्रावंड रिपोर्ट दिवपाक आमी आसा हांगा सो दॅट तुमकां एक कळटलें की इतले जे मोठे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तेजे जे फाटले जो ट्रू पिक्चर आसा तो कितें आसा. सो आमचे वांगडा आसा शेलाका मॅडम आनी ते आनी तुमचे फुड्यान कितें कितें जे लूप होल्स आसा ते हाडटले वॉट आर लॅकिंग हेर तेंय सांगतले. सो तेजे भायर आनी कितें कितें आसा दिसता तुमकां. सो तुमकां हांवें सांगलेंच की नर्सींग स्टाफ हांगा कमी आसा पण नर्सींग स्टाफ कमी आसल्या कारणान जो हांगचो जो वॉर्ड आसा पळय न्ही वॉर्ड कशें आसता हॉस्पिटलान मेल आनी फिमेल हे वेगळे 100% मेल आनी फिमेल. सो पूण जर तुमी आयज हांगा पळयतले न्ही जाल्यार तो एकूच वॉर्ड केल्लो आसा इट्स अ मर्ज बिकॉज दोगांयकूय वांगडा दवरला. हय दोगांयकूय वांगडा दवरला कारण स्टाफ ना.
सो तो एकूच स्टाफ जो थोडोसो स्टाफ जो आसा पळय न्ही तो बरोबर मेळून तांकां पळयता. सो आमी खंयच्या हितून पळयता की बायलांक खंय तरी प्रायवसी आसूंकूच जाय आनी हांगा जर आमी जर पळयता जाल्यार तो एकूच वॉर्डांच्यान हें कितें चल्लां सो हांगा. वॉशरूम इज कॉमन वॉशरूम या तशेंच जालें न्ही. सो इफ इट इज वॉर्ड इज सेम जाल्यार मागीर तो तसोच जालो न्ही. सो ताज्या खातीर हांगा जाता तितले बेगीन तांच्यांनी स्टाफ घेवपाचो. प्लस म्हाजो एक आनीकय रिक्वेस्ट आसा, जे डॉक्टर्स जे पास आउट जाता तांचो खंय तरी बॉन्ड आसूंक जाय हांगा. आसा तांचो बट खंय आसा तरी एक 1 इयर एक 1 इयर आसा. बट ताच्या भायर आनी तेंच्यांनी एक एक्स्ट्रा करपाचो असो म्हाका दिसता, सो दॅट तांकां खंय तरी ती रिस्पॉन्सिबिलिटी आसूंक जाय हांगा, की प्रत्येक डिस्ट्रिक्टान जावं जे हें आसा पळय न्ही थंय तांकां एक 2 वर्सां 3 वर्सां रावले म्हणटकूच आमकांय खंय तरी हें मेळटा. सो तांकां शिकपाकूय जालें आनी ताजे बरोबर आमकांय तेजो फायदो जाता न्ही. जनरल जो आसा तांकां जनरल पब्लिकांकूय फायदो जातलो. सो हें एक जालें. परते हांवें पळयलां हांगा की जे डेड बॉडी हांगा मॉर्ग ना. मॉर्ग आसा, हें आसा, रूम आसा, तयार केलेले आसा पण बट ऑपरेशनल ना. ऑपरेशनल ना ती. सो हेचेरूय विचार करपाचो आनी हें आतांच न्ही. हांवें आतां 5-6 म्हयने जाले हांव हें पळयत आसा. हांवें मदीं येवन हांव पयलें चॅक केलें म्हणल्यार चालू जालें काय म्हणल्यार पयलें ना. इवन हांव आयज पळयता जाल्यार तें नासलें थंय. ॲक्च्युली जेन्ना हे ओल्ड हॉस्पिटल आसलेलें तेन्ना मॉर्ग आसलेलें आनी दॅट वॉज फंक्शनींग. या पण आता न्यू हॉस्पिटल बांदला हे ते मोठे इन्फ्रास्ट्रक्चर पण मॉर्ग ऑपरेशनल ना. यू मस्ट अंडरस्टँड कोविडाच्या टायमार कितें परिस्थिती जाला आसतले लोकांचे. आनी एक मुद्दम ॲड करपाक सोदता दीस डेज एक्सिडेंट्स आर ऑन अ रायज आनी एक्सिडेंट जाले की खुबशे मरणूय जाता. बॉडी हांगा दवरपाकूय जागो ना. इट हॅज टू बी शिफ्टेड टू सम अदर एरिया आयदर इन अ प्रायवेट or to GMC or to South Goa district hospital. That is also not correct. पेशंटाचे जे रिलेटिव्स असतात तांकां कितले त्रास, हे त्रास कित्याक दिता हें हेजेर एक दे शूड आन्सर इट. आनी कितें ॲड करपाक या ताचे बरोबर हांवें पळयलें की इवन ब्लड टेस्ट जरी करतले जाल्यार जे मायनर कितें आसा पळय न्ही तें हांगा जाता. पण बाकीच्या टायमाक जर एक्स्ट्रा कितें तरी करपाक पडलें जाल्यार आमकां तेंय बी प्रायवेटान वयचें पडटा. सो म्हजें म्हणणें कितें की इतलें व्हडलें हॉस्पिटल आसा, इतलें सगळें तुमचें हें केल्लें आसा जाल्यार बारीक बारीक बेजीक थिंग्सूच जर हांगा जायना जाल्यार फायदो कितें. से एग्जाम्पल ऑर्थोपेडीक बीन ना. ऑर्थोपेडीक डॉक्टरूय ना. ना तो ना. परते मागीर आमी रेडिओलॉजिस्टूय ना हांगा आनी फूल टायम पेडेस्ट्रिकाची गरज आसा. कारण हांगा भुरग्यांक कितें त्रास जालो जाल्यार ते कशें आसा ओपीडीनूच आसून ते फायदो ना. ते फूल टायमाक जाय. तें एक जालें. परते आमी पळयलें की एक्सिडंट जाताच खूब. सो ताज्या खातीर आमकां तें जालें. एक्सरे काडटलो जाल्यार एक्सरेची आसा बट ताका स्पेशल टेक्निशियन जो जाय तो ना. सेकेंडली आमी पळयलें की एक एग्जाम्पल एक कोणाकूच सिवियर पेन जालो बिकॉज ऑफ किडनी ऑर हें आमचें स्टोन प्रॉब्लम. सो लास्ट टायम हांगा आशिल्लें की एकदां थर्सडेंतल्यान एकदां कितें तरी तांकां हें करपाक. बट तोय बीन कोण तरी आय मीन गायनीक आसा ती पळयताली आनी तांचो कोण तरी वेगळो जो डॉक्टर आसलो पळय तो. पण ताजो आतां बॉन्ड काबार जाल्ल्या कारणान आतां म्हयनोभर म्हाका दिसता तें आतां बंद आसा. तेय बंद. तेंय बीन कशें आसलें की विकांतल्यान एकदां आसलें. पण तें विकांतल्यान एकदां आसून कांय फायदो ना हांगा. एक्सिडेंटल जाता, कोणाक सिवियर पेन जाता फॉर अ स्टोन एंड ऑल. सो ताज्या खातीर आमकां विकांतल्यान एकदां रावचें पडलें न्ही. नाजाल्यार आमकां 1000-2000 दिवन भायर करचें पडलें. सो ह्यो गोश्टी कित्याक जायना हांगा. सो बेसिकली एक डायलिसीस फॅसिलिटी सोडून बेस्ट थिंग म्हणल्यार म्हाका सांगपाक जाय न्ही आमच्या गव्हर्मेंटांनी एकदम बेस्ट सर्वीस जी हांगा एक कितें तरी बरी फॅसिलिटी जर ती प्रोवायड केला न्ही जाल्यार इट्स अ डायलिसीस. डायलिसीस सेंटर इतलो बरो चलता हांगा आनी हांव स्वता विटनस आसा. आनी ताच्या बरोबर हांवें पळयलां की तांचे जे टेक्निशियन आसा न्ही ते मोर दॅन सर्वीस तांकां ते जे एक हें दिता आमचो मोटिवेट करता पेशंटांक ते खूब बरें आसा. तेंची सर्वीस टू गूड. ओवरऑल पिक्चर जर तुम्ही पळोवपाक गेले जाल्यार एवरीथींग इज गूड. दी बिल्डींग इज गूड, दी इन्फ्रास्ट्रक्चर इज गूड, फॅसिलिटी सुद्दां हाडून दवरलेले आसा. स्टाफ्स आर व्हेरी नायस, डॉक्टर्स आर व्हेरी गूड, व्हेरी फ्रेंडली. पण हांगा जे शॉर्टेज ऑफ डॉक्टर्स, शॉर्टेज ऑफ स्टाफ, शॉर्टेज ऑफ अदर टेक्निकल एक्सपर्ट्स टू हँडल दी मशिनरी, तेजे खातीर हे प्रॉब्लेम जाता. आनी एक मुद्दम ॲड करपाक सोदता, दीस इज एन ऑफिशियल फिगर. जर तुमी गेले 1 वर्साचो रिकॉर्ड काडून पळयत जाल्यार आफ्टर कोवीड इरा you will see that there is a 10% increase of new clinics or a new hospital or new facilities in Murgaon तालुका. हे कित्या खातीर? कित्याक लोकांक आतां ऑप्शन जाय. हांगा जर फॅसिलिटी मेळना जाल्यार ते ऑप्शना कडेन वयतले आनी दॅट इज हाव न्यू ऑप्शन्स हॅव बीन क्रिएटेड आनी ते लोक चडशे ते फॅसिलिटीन वयता. सो हें जावचें न्ही. एक आनी एक ॲड करपाक सोदता की अशेंच एक परिस्थितीन आसा आमचे ते कन्सालिमाचे जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर, अशेंच व्हडली बिल्डींग आहा
तशेंच प्रॉब्लेम आसा. थंय एक बरी गजाल आसा की थंय स्टाफ बरे आहा, डॉक्टर्स बरे आहा, थंय मशिनरी बरी आहा. कार्डियक जे असतात पळय कार्डियका खातीर बरे फॅसिलिटीज आसा. पण बाकी जे फॅसिलिटी लोक पळयता जशें मॅडमीन म्हणल्यार पिडियाट्रीक पिडियाट्रिशियन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. देन गायनक दीज आर दी थिंग्स वीच इज नॉट. इवन नावट इज अ कार्डियक इज इम्पॉर्टंट. Yeah. कार्डियक स्पेशलिस्ट फूल टायमाक तरी आसपाकूच जाय कसो दिसता हांगा. आजकाल कित्याक ते फिजिशियन आसात पण ते कितें आतां समज सिवियर कितें तरी जालें जाल्यार परतो तो हांगच्यान जीएमसीनूच वयचें पडलें. सो जीएमसीन वयता म्हणल्यार तुमी जाणा एक फावटी कितें जाता तें. हय, आनी जर सपोज ट्रॅफिक ब्लॉक आहा जाल्यार तो मदींच तेजे हार्ट ब्लॉक जालो. आनी ताज्या खातीर कितें की एम्बुलन्सूय येना न्हू. सो एक तर तूं प्रायवेटांतल्यान चल नाल्यार ती अरेंज करता म्हणल्यार अर्दो एक तास हांगाच वयता. आणि मुद्दम एक इफ यू लुक एट दी जॉग्रफी ऑफ मुरुगांव तालुका चडशे गरीब लोक हा वर्किंग क्लास पीपल हा. नॉट एवरीबडी कॅन अफोर्ड टू हॅव अ कार. आणि खुबशे एरियान जर तुम्ही पळयत जाल्यार दे डोंट हॅव इवन एक्सेस फॉर अ एम्बुलन्स. सो एम्बुलन्साचे जर आमी पळयता जाल्यार खुबशे क्लबान एम्बुलन्स आपले तर्फे ऑफर केल्लेले आसा प्रायवेटायज. गव्हर्मेंटाचे केल्लेले आसा मानता पण ड्रायव्हर खंय हा. वेन यू डोंट हॅव अ ड्रायव्हर हू विल ड्रायव्ह. खुबशे टायमार आमी पळयला स्वता लोक स्वता चलोवन वयता. अँड दीस आय डोंट वॉन्ट बट अदरवायज द पर्सन विल बी इन अ ट्रबल. बट आय हॅव सीन वन केस वेर अ पर्सन हिमसेल्फ टूक his own relative in a ambulance. एम्बुलन्स चलोवपाकूय एक स्पेशल परमिशन जाय तें जायना. सो असली जे बारीक बारीक गोश्टी आसात ते बारीक आमी म्हणपाक दिसता पण जो भोगता तेकाच कळटा. म्हाका दिसता जेन्ना एक मनीस पेशंट जाता जेन्ना तेजे रिलेटिवाक जे हार्डशिप्स विशियस सर्कलाचेर जे हाव ही हॅज टू टेक अप तेकाच कळटा आसतलें की कितलो त्रास जाता. जो मॅडमीन सांगला आयज हे हॉस्पिटलान बाबतींत each and every word is true because even that was our investigation. So we decided that madam only should speak because she had done research and proper study in this regard. येदे व्हडले मोठे हॉस्पिटल बांदून फायदो केन्ना जातलो जेन्ना आमी तेजे बरोबर फॅसिलिटी दितले. खुबशे टायमार आमी पळयता मॅडम प्रायवेट हॉस्पिटल जेन्ना तयार करता जाल्यार फर्स्ट फ्रॉम डे वन ऑल फॅसिलिटी अंडर ऑल रूफ जाता आनी फंक्शनली जाता. गव्हर्मेंटाचे हॉस्पिटलान ते कशें आसा ना इवन तूं आतां आमी म्हणटा न्हू हॉस्पिटलूच अशें न्ही. इवन द गव्हर्मेंट कॉलेज धर गव्हर्मेंट स्कूल धर गव्हर्मेंट येयलो म्हणटकूच आमी म्हणटात की गव्हर्मेंटान आमकां कोणाक वचपाकूच नाका. पण कित्याक वचपाक नाका हेचो कोण आमी विचारूच करना. कारण ते फॅसिलिटीज फूल फ्लॅश मेळना म्हणून तर वचना न्ही. सो एग्जाम्पल हांगा सेम जाला. आतां हांगा कोणाक आतां जर SMRC सारके हॉस्पिटल डॅफोडिल्स आसा बट ते कोणाक ते आमच्या सारक्यांक म्हणजे जो एक मिडल क्लास जो लोक आसा जावं तेजे सकयल जो कोणी आसा पळय तांकां ते एफोर्ड जायना न्ही थंय वचून हें करपाक. सो गरिबांनी कितें करपाचें. जो सामको गरीब जो लोक आसा पळय तांकां कसोच एफोर्ड जायना तांच्यांनी कितें करपाचें. सो एग्जाम्पल हांवें म्हटलें की तुमकां जर अल्ट्रासावंड जरी करतलो जाल्यार 1000-1500 पयलीं काडपाक जाय. ओके ब्लड टेस्ट करतलो जाल्यारूय बी ताका 1000 भर काडपाक जाय. सो जर ह्यो बेजीक ओके बाकीचे हांव कितें म्हणटा ते टेस्ट आनी व्हडले व्हडले जो टेस्ट आसा ते ताज्या खातीर जीएमसीन वचपाक जाय ओके मानता एग्री. बट ह्यो ज्यो बारीक बारीक जो बेजीक आसा पळय ते बेजीक नेसेसिटीज जर हांगा मेळना जाल्यार फायदो कितें इतल्या व्हडल्या हॉस्पिटलाचो. परस आमी आतां म्हणटा की खूब जाणांक जॉब ना. जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जर तुमी दिवपाक शकता न्ही हांगा तुमी कॉन्ट्रॅक्ट घेवपाक शकता. जर तुमकां जर हाचेर घेवपाक जर जायना जाल्यार मल्टी स्किलाचेर तुमी मल्टी टास्काचेर तुमी सुद्दां घेवपाक शकता न्ही. खुबशे जाणां जे आसा शिकून बेकार आसा ते हांगा काम करूंक शकता. सो तांकां घेवनूय तुमी ते आय मीन कोणाक तरी एक जॉब ऑपॉर्च्युनिटी दिवपाक शकता. सो ह्योय गजाली आसा. सेकेंडली तुमी आतां एम्बुलन्साचेर म्हटलें तसो आसा एक एग्जाम्पल तो आय एम सोशली हें. सो हांवें एक JSL कडेन उलयलें आय मीन JSW कडेन बी उलयलें रिगार्डींग की स्पॉन्सरशीप आय मीन तें CSRचे अंडर जर तुमी जर एम्बुलन्स दिवपाक शकता जाल्यार आमी तुमकां अप्रोच करून हें तें करता अशें म्हणून. सो मागीर मदल्या टायमाक मातसो तो म्हाकाय तितलो टायम मेळूंक ना. बट ते म्हाजो प्रपोजल म्हजो गेल्लो आसा ऑलरेडी हांव तेंचे कडेन उलयल्लें आसा. बट ते ऑफिशियली एक फावटी वचून तांकां वचून मेळोन मागीर ताचेर कितें जाता जाल्यार पळयतलें हांव. सो एम्बुलन्स मेळटले. एम्बुलन्स म्हणल्यार अशी एम्बुलन्स ती अशी न्ही की पेशंटाकूच घेवन वचपाक करपा आय मीन अशें न्ही की आमी पयला GMCंतल्यान जेन्ना परते रिटर्न येता वयतना आमकां एम्बुलन्स मेळटा ओके जरा ही मेळटा. पूण जेन्ना रिटर्न जेन्ना पेशंट येता तो फुल्ली हें जायना इम्प्रूव जायना. सो खंय तरी हें आसता वीक आसता. सो ताज्या खातीर परत गरिबांक परवडना की स्पेशल एम्बुलन्स करून जावं स्पेशल कार करून येवपाक. आनी जरी कार करून सुद्दां जरी तो येता न्ही ताका कशें आसता की तो रेस्ट करून येवपाचो आसता. कारान तुका बसून करून येवपाकूय जायना. सो ताज्या खातीर हांवें स्पेशल जी डिजायन जी आसता पळय न्ही ताज्या खातीर एक डिमांड केल्लो आसा. सो ड्रायव्हर मेळटले तेय एक या ड्रायव्हर
तो आतां कसो आसा ती डिपेंड्स की खंयची आय मीन जो NGO आसा न्ही तो जर ते हें करता रन करता जाल्यार ताच्या थ्रू ते सगळें जावपाक शकता बट एट द कॉस्ट ऑफ नॉमिनल फीज कितें तरी आसूंक जाय कारण फ्री सगळें दिलें म्हणटकच तो मिसयूज जावपाक शकता सो ताच्या खातीर एक खंय तरी अशें न्ही की चड पयशे न्ही कमी पयशांनी Nominal सुद्दां fee. नॉमिनल फिजांचेर सुद्दां जरी ती रन करपाक शकता जाल्यार आय थिंक तो एक खंय तरी बरो बेनिफीट जातलो असो दिसता. 100% म्हाका दिसता खुबशे गोश्टी आसा जेजर लक्ष घालपाक जाय स्पेशली ऑन प्रायोरिटी. आय वूड रिक्वेस्ट दी एडमिनिस्ट्रेशन हेर. आय अंडरस्टँड दॅट यू आर फेसिंग अ क्रंच ऑफ शॉर्टेज ऑफ स्टाफ बट हेजे मेल फिमेल कॉम्बिनेशन एकूच वॉर्डान दॅट इज नॉट एक्चुअली एज पर लॉ यू शूड नॉट डू इट. इट इज नॉट इन जशें मॅडमीन म्हणला एवरीबडी रिक्वायर्स प्रायवसी. तो प्रायवसी खातीर हे मुद्दो जो आसा ते मेन जाय की दे शूड बी केप्ट सेपरेटली बिकॉज इट इज रियली इम्पॉर्टंट. बाकीचे खुबशे गोश्टी आहा ते इट वील टेक लॉंग टायम इफ आमी उलोवपाक गेले. सो मुद्दो जो मेन आसलेलो इम्पॉर्टंट पॉयंट्स मॅडमीनी हायलायट केलेलो आसा. वी एक्सपेक्ट that administration listens to all this point very carefully. We are not here to talk and to criticize. Yeah. We are here to highlight the problems that have been faced by common citizen. When we look at Vasco is dominated with poor people, working class people. Everybody cannot afford those facilities. जशें मॅडमीन म्हणलें ब्लड टेस्टाक भायर वयता जाल्यार भायर हांगासून लागीं आसा SMRC. सो एवरीबडी कॅन नॉट afford SMRC facility for blood test or daffodils or any other facility. So तेजे खातीर कितें तरी उपाय काडचे. एवरीबडी कॅनॉट अफोर्ड टू गेट सो मच ऑफ मनी फॉर मेडिसीन. हें कोविडाच्या काळान उपरांत खुबशे लोकांक अशीच खुबशे रोग चालू जाल्लेले आसा. पीपल आर फॉलिंग इल फॉर डिफरंट कॉजेस एंड डिफरंट रिजन्स. सो एज इट इज दी डिजीजीस हॅव इन्क्रीज. सो people should authority should understand that people's pocket is under real pressure. तांकां आनी चड प्रॉब्लेम दिवचे न्ही. हें सोटावो जावपाक जाय. health should be priority of any government, any authorities. And with this word we think that authorities will listen to this demand. Madam, any last statement? या म्हाका सगळे आमचे जे वास्कोचे आय मीन मुरगांवचे जे MLAs आसा मिनिस्टर्स आसा तांकां सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता. सी हांवें जे बी स्टेटमेंट आयज केला ते खंयच्याच नेगेटीव हितून तुमी घेवचे न्ही आनी इट इज नॉट अ पर्सनल हे. सो एक म्हाजो 2018च्यान हांव जेन्ना पळयता आनी म्हाका खंय चेंजीस दिसूंक ना म्हणून आयज खंय तरी अशें दिसलें की इवन हांव काल सुद्दां हांवें एक कॉल केल्लो रिगार्डींग आमचो अल्ट्रासावंडा खातीर. सो तेन्ना सो जस्ट म्हाका मातशें खंय तरी फ्रस्ट्रेट जाल्ल्या भशेन जालें आनी म्हाका दिसलें की हेजेर कितें तरी जावपाक जाय. कारण हांवें लेटर्स करून पळयली, मेळपाक ट्राय केलें, मीन्स अशें खूब कितें तरी करून पळयलें बट ताजो हें जावना. सो ताज्या खातीर हांव येयला. सो हांव रिक्वेस्ट करता आमचे मुरगांवचे चारूय आमदार जे आसा मिनिस्टर जे आसा तांकां की तांच्यांनी हो इशू जो आसा पळय न्ही तो मातसो बेगिनांतलो बेगीन खंय तरी तो सॉल्व करपाचो आनी मातशें लक्षय घालपाचें. तशें हांवें आयकल्ल्या प्रमाणे फाटल्या दिसांनी अशें बीन आयकलें की अंडर PPPच्या अंडर ते करूंक सोदता. पण ते सुरू जाता जाल्यार ते जावंक जाय आसलें. कितें तरी तेजो सुटावो जावंक जाय आसलो न्ही. पण ते कांयच जावंक ना. ना हें नाल्यार तें खंयच कांय जावंक ना. बट हांव म्हणटा की आणि लोक त्रास भोगतात. आनी हे आमचे सारके जे लोक आसा पळय ते खूब त्रास भोगता हांगा. सो ताज्या खातीर हांव म्हणटा की तुमी जाता तितले बेगीन हांगा एक्शन घेवचें. एटलिस्ट स्टाफ नर्सींग जो स्टाफ आसा इक्विपमेंट आसा बट टेक्निशियन्स ना कन्सल्टंट जे आसा पळय न्हू जे स्पेशलिस्ट तांचेर तुमी मातशें लक्ष दिवचें इतलेंच हांव मागता. आनी स्पेशली हांव हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेक सांगूंक सोदता की तुमी मातशें एक तरी विजीट हांगा दिवची. म्हाका दिसना की तुमी एकदां विजीट हांगा दिल्ल्या अशें आफ्टर हें. सो म्हाका दिसता की तुमी एकदां ती विजीट दिवची, पर्सनली तुमी हांगा पळोवचें आनी मागीर तेजेर काम करचें. थँक्यू व्हेरी मच. He is actually really working on Yeah. very hard and on all fronts. So आमकां दिसता की जे हेल्थ सेक्टरांनी जशें तेंच्यांनी बदल हाडला हांगाय हाडटले. We all request you to kindly look into this because हे खरें वाळपय सारक्या हितून आमी पळयता की इतले बरे हेल्थ सेंटर थंय आसा आनी इतले व्हडले आमी वास्को म्हणटकूच आमी सारके मुरगांव म्हणटकूच इतले फेमस आसा आख्या गोंयान आनी हांगा जर बेजीक हें ना जालेलें मातशें हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्या कडेन की तांणी खरेंच लक्ष दिवचें. आणि व्ह्युअर्साकूय रिक्वेस्ट करता की तेंचे टेस्टिमनी तेंच्यांनी कमेंट्सान बरोवचे. दोज हू हॅव नॉट सबस्क्रायब्ड आवर चॅनल ऑल्सो सबस्क्रायब टू मोटिवेट अस. आणि मुद्दम तुम्ही कमेंट सोडा वॉट वॉज युअर पर्सनल एक्सपिरियन्स वेन यू विजिटेड दिस हॉस्पिटल सो दॅट these authorities watching our news will understand what is the situation आणि बेगीनचे बेगीन सुटावो जातले अशें आमी आशा धरता. Thank you very much for having patience of watching this video till last. Keep watching Goa News Now.